हाय गायज, श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळीं? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. चवथ जावन म्हाजो मागीर व्लॉग नाशिल्लो कारण हांव बड्डेच्या तयारीन आशिल्लें. आयज अद्विकाचो फर्स्ट बड्डे न्ही, सो ताका लागून हांव मदीं बिजी आसलें. शॉपिंग बिपींग करपाचें आशिल्लें आनी म्हाका व्हिडिओ शूट बी करपाक मेळूना. कित्याक अद्वीक बी करपाक दिना व्हिडिओ काडपाक. गाडयेंतल्यान बी वता जाल्यार व्हडल्यान बेश्टो तरी बोवाळ मारतलो, सो म्हाका व्हिडिओ बी शूट करपाक मेळूना. आतां सुद्दां म्हाका टायम नाशिल्लो. जाल्ली आसा 12. अद्वीक आत्तां न्हिदला, मम्मी बी आयला म्हाजी. आनी आतां काम थोडें चालू आसा. आनी आतां अद्वीक उठ्ठकूर म्हाका ताका आरत दाखोवपाक जाय. एका तिथीनुसार हांवें आरत बी दाखयली ताका, पूण आतां जस्ट बेश्टी फॉर्मेलिटीक आरत बी दाखयतली. सो आतां म्हाका रांदपाक बी जाय. रांदपाचें स्पेशल अशें कांय ना कारण सांजचो मागीर बड्डे आसा न्ही, सो तें जेवण आसतलें. सो आमी आतां सादेंच अशें कितें तरी नॉर्मल जेवण करतले. सो चला, हांव तुमकां मागीर मेळटा. म्हाका आतां उलोवपाक बी टायम ना, सो आतां म्हटलें काडया बेगीन बेगीन मातसो 1-2 मिनटां उलोवया म्हणून व्लॉग स्टार्ट केला हांवें. सो बरें, बाय बाय. जाल्ली आसा दनपारची 2 आनी आमी आतां दाखयता अद्विकाक आरत. आनी हो पळया अद्वीक कृष्णाचे कपडे घालून. पाव करायचं, पाव करायचं. पाव हात लावायचा नाही. नाही. हो पळया आमचो लिटल कृष्णा. पळोवं शकता तुमी कृष्णाचे ड्रेस हाडिल्ले ताका घालपाक म्हणून. सो फायनली घातले. गायस, आसा सांजची 6. मस्त हाफ 80% तयारी जाल्ली आसा आनी डेकोरेशन बी चालू आसा आमचें. आनी तुमी पळोवं शकता हांगाय बी पळया खुर्च्यो बी मांडलेल्यो आसा पळया. आनी मम्मी आयल्या म्हाजी आनी ती भितर आसा अद्विकाक घेवन. आनी माय आयल्या, ती भितर भायर सरता. आनी आतां म्हाकाय भायर सरपाक जाय, रेडी जावपाक जाय आनी अद्विकाकूय रेडी करपाक जाय. चला, हांव तुमकां मागीर मेळटा. बाय. हो पळया म्हाजो मिस्टर इंडिया डेकोरेशन करता. ऑलमोस्ट जाला, फक्त बलून्स लावपाचे आसा. आनी पळोवं शकता तुमी कितले सामान आसा सकयल. हो पळया कितें तरी सांगता. 1000 घेता खंय डेकोरेशन करपाक. तुमकां बी कोणाक जाय जाल्यार सांगा ताका. आनी कितें तरी सांगता हो पळया. एक बलून फुलोवपाक 10 रुपया घेता खंय तो. पळया आमची आतां थोडी जाणां येता. आमी चड जाणांक सांगूना, फॅमिली भितरूच केला बड्डे. पळया आतां ऑलमोस्ट सगळी तयारी जाल्ली आसा. आतां थोडी आनी येवपाची आसा, सो तांकां रावल्या. ती येता म्हटल्यार मातशें फोटो शूट करया म्हटलें अद्विकाचें. हो पळया केक आनी अद्वीक पळया कसो बसला तो सामको फोटो काडपाक. पळोवं शकता तुमी पळया. खूश आसा तो सामको, न्हिदून बी उठला, फ्रेश आसा. आनी आतां आमी आरत परत दाखयता बेश्टेच अशी सगळीं जाणां हात लावन पळया. आनी मातशी थोडी फोटोग्राफी बी करता हांगा. दाखोवन जाली आनी आतां तेच्या तकले वयल्यान लायो घालता आमी अश्यो. सॉरी, लायो न्ही, चिरमुल्यो घालता. चिरमुल्यो आनी चॉकलेटी अशें मिक्स करता भितर आनी अशें घालता. घालप आसता खंय, कित्याक तें खबर ना. आनी आतां आमी केक कट करतली. Happy birthday to you. Happy birthday.
क्रीम घेऊ गडू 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 बरं आली तिथं ही पळया हांगा जेवणाची बी तयारी जाल्ली आसा आनी जेवपाक बी लागली आतां थोडी थोडी जाणां आनी जेवणाक आसा छोले गोबी मंचुरियन पुलाव आनी शेवयांची खीर आसा आनी स्वीट केक अद्विकाचो आनी पळया आतां सगळ्यांचे जेवण बी जाल्लें आसा आनी आतां ती सगळी वचपाची तयारी करता एक एकटी सो पळया आनी बाय बाय कर ही पळया आतां सगळीं वचपाक भायर सरल्या गाडी कितें तरी स्टार्ट मारता गाडी स्टार्ट जायना दिसता सगळीं पळयता रावून थंय पळया 9:30 कितले तरी जाला टायम लेट जालो आनी सगळीं जाणां आतां म्हाका रावल्याय बाय बाय करपाक बाय बाय आनी असो करून अद्विकाचो बारीकसो बर्थडे आमी सेलिब्रेट केलो फॅमिली भितरूच आनी तुमी फोटोज पळोवं शकता फुडें.
Once again, happy birthday Advik, my little champ, my little Krishna. Love from Mama and Baba. God bless you, dear.